पडला कितले झाले तू आपणच असा फुडल्यान कमीत कमी 3 महिन्याला दिसता 3 माझच झाले. आणि तू जी स्कूटर कितें घेऊन येतालो घेऊन पडले बाई ते फाटी काढायला ना बस घेऊन पडले ही स्कूटर घेऊन आता कितें म्हूण करूंक जाय म्हणून होणक्याक त्या पॅक करूंक जाय न्हू ताका. हेज्या पयलीं एकदां मोडलेलें मागीर घातले हेंच्यांनी आमी व्हिडिओ करना फुडें 2 म्हयन्यांनी परते मोडले. आतां ते परते मोडला कितें आनी लोक पडटात तेजेर कोण हे लावून दवरलेले ते पयरा पडले म्हणून ते जाणा कोणी ते लायले बावटो हांवें लायलेलो तोय कोणी काडून गेलो कितें. तूं आतां कितें मार लागलो तुका मार लागलो तर पांयांक हॉस्पिटलान बी 2-3 दीस म्हाका हेच जायनासलेले दोतोराक हॉस्पिटलान हेरचे वळ्यो का. नमस्कार, प्रवीण चंद्रकांत आसोलकर, सोशल वर्कर. आमी आतां दाखोवपाक सोदता आमी आतां मार्केटान आसा जें आमचें फीश मार्केट आसा पळय तेज्या फुड्यान हिरवे वायन शॉप आसा थंयसर आमी आसा. ह्यो फातरी हांगासर ज्यो आसा पळय त्यो कोसळ्या आनी 2 म्हयने पयलीं जाले आमच्या शेखर भाईन शेखरनाम यूट्यूब चॅनल हेजे वरसून दाखयल्ले हे फातरी तुटल्या त्यो पूण तेजेर आजून कांय एक्शन घेतली जाली ना हांगासर. सो हांव कोणाक हांगा ब्लेम करिना, आमदारांक कॉन्सिलरांक जावं म्युनिसिपालिटी डिपार्टमेंटाक. हांव करता हांगा ब्लेम फक्त जे सुपरवायझर आसा ताका. कित्याक हें काम सुपरवायझर कित्याक जे वॉर्ड आसा आमच्या म्हापशान 20 वॉर्ड आसा ते 20 वॉर्डांनी तेंच्यांनी एक मनीस अपॉयंट केल्लो आसा जो सुपरवायझर जावन आसा हांगासर. सो ते सुपरवायझर काम सुपरवायज करपाचें. आनी हो कितें वाडो न्हू, हो आमचो एक म्हापसा मार्केट. सो मार्केटान हांगासर जे लोक गाडयो येतात तुमी पळोवंक शकता गाडयो कशे पद्दतीन लागला ते सुद्दां. म्हणजे आतां ही फुडें कोणी घालून तो बाबडो बाजारान भाजी हाडून नुस्तें हाडून गेला तो शिरकालो ताका गाडी काडूंक मेळपाचें जो पर्यंत फाटलो येयल्या शिवाय. आतां जर कोणी लॉक मारला जाल्यार तो शिरकालो, लॉक मारून जाल्यार काडूं शकता. सो हांव म्हणटा कितें आतां हे जे हांगा फातरी फुटल्या पळय हें काम करून गाडी ती रिवर्स घेताली कितें तरी. अरे रिवर्स घेताली म्हणजे ते झपको लोकांक कळना फुडें कितें आसा ते गाडयो फुडें आसता न्हू. सो तिका सोजमोंक ना हांगासर. सो हांगा आतां तुमी पळोवंक शकता पार्किंग सुद्दां कशें जाल्लें आसा पळय तें हांगासर. हांगा सारकें पार्किंग ना आमच्या मार्केटान. सो लोक नुस्तें व्हरोंक भाजी व्हरोंक लोक येता. सो तांकां हांगासर खूब त्रास जाता लोकांक. हांगा ट्युरिस्ट येता कितें म्हापसा आमचो एक स्पॉट हो स्पॉट आमचो म्हापसा एक सेंटर आनी म्हापशें मार्केट फ्रायडे मार्केट फेमस. आतां तुमी पळोवंक शकता की हांगा कशे प्रकारे लोक येता पळय. हांगा पळय आतां पळय तो बाबडो कसो वयतलो पळय ताका पळय हांगा त्रास जाय पळय. लोकांनी वयपाचें खंयचें आनी करपाचें कितें तेंच साजवाना. म्हणजे हांगा कितें फक्त शेखरनाग यूट्यूब चॅनल जावं बाकीचे मिडियावाले जे आमचे भाव भयणां जी आहा तेंच्यांनी दाखयले तेन्ना तुमचे दोळे उगाडटले ना. तशें करूं नाकात. एक मनीस अपॉयंट केल्लो आसा त्या मनशान आपले जे वयर आसा पळय कोण JE आसा AE जावं वॉर्ड मेंबर आसा कावन्सिलर आसा जावं CP आसा चेअरपर्सन CO हांकां तुमी बाबा दिवपाचे फुडें अपडेट. आनी मागीर आतां CO आसा CP ती काय हांगा पोवंक येवची ना. आमी तांकां ब्लेम करिना पूण तेंच्या सकयल कोण तरी मनीस अपॉयंट केल्ले आसा त्या मनशांनी हे आपूण फुडें सरपाक जाय आनी आपूण करपाक जाय काम. आनी जे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर जे आहा पळय म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे तेंचे कडेन मागता हांव की ही जी क्वॉलिटीचे जे तुमी कामां करता पळय ते प्लीज बरे क्वॉलिटीचे घाला. हांव एक कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून तुमकां सांगपाक सोदता की हे जे तुमचे जे क्वॉलिटी तुमी यूज करता पळय सारकी युजलेस फेल क्वॉलिटी यूज करतात हे तुमी करूं नाकात प्लीज. हांव तुमकां सांगता नेक्स्ट टायम आमी कामां खंय खंय केल्या पळय ती दाखयतले आनी तुमकां सांगतले की कशे पद्दतीन केल्या तुमी खंयच्यान म्हाल हाडला पळय तो. देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. नमस्कार, हांव जितेश कामत. आज शेखर नायक यूट्यूब चॅनल हाज्या मार्फत आमी नजरेक हाडून दिवंक सोदता ही गजाल की आमी म्हापसा म्युनिसिपल मार्केट जें आसा फीश मार्केट ताज्या भायरूच आमी उबे आसा. हे हांगा ते उल्हास वायन बी आसा जी म्युनिसिपालिटीची बिल्डींग आसा पळय ताज्या भायर आमी उबे आसा. हांगा पळयत परिस्थिती जाल्यार मुद्दम पळया की हांगा हे 2 स्लॅब आसा ते कोसळिल्ले आसा. बायल हांगा रिवर्स घेताली ती स्कूटर थंय गेली आनी तिका बरीच दुखापत जाल्ली आसा. ती स्कूटर पडून तिचो पाय बी आपटिल्लो आसा. जाल्यार हाजो व्हिडियो बाब शेखरान 1-2 वर्सां पयलीं केल्लो जेन्ना हे सगळें मोडून हे कोसळून भितर पडिल्ले दोनी स्लॅब आनी हे ओपन जाल्ले पूर्ण गटर आनी एक बाबडो कोण लेबर येतालो तो तातूंत पडलो आनी ताका बरीच दुखापत जाली. ताका हॉस्पिटलान व्हरचो पडलो. आनी आतां मागीर ताणें थोड्या तेंपान ते स्लॅब वयर घाले पूण त्या स्लॅबाची जर आमी क्वॉलिटी पळयत जाल्यार एकदम सबस्टँडर्ड दर्जाचे स्लॅब हांगा घाल्ले आसा. हे रोखडे एका वर्सा भितर फुटले तुटले पळय आनी कोसळ्ळे परत आशिल्ले अशे. आनीक थोडे दीस 8-10 दीस रावचे जाल्यार हो पूर्ण स्लॅब भितर वचपाचो आसा आनी परत हो जो होणकोत हांगा तयार जातलो आनी कोण तरी कोणाचो जीव सुद्दां वचूंक शकता अशा तरेचो होणको आसा. आनी हांव नकळो की म्युनिसिपालिटी इतली दुर्लक्ष कशी करूंक शकता अशा गजाली कडेन. कित्याक हे पळय कोण जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा न्ही कित्याक आमकां खबर आसा कॉन्ट्रॅक्टराक मेंटेनन्स पिरियड आसता
आनी तो कितें एका वर्सान झोपूंक नासतलो मेंटेनन्स पिरियड. सो कोणें हे स्लॅब घाला ताका परत घालूंक लाया रोखडे 2 दिसांनी. कारण हय ऑलरेडी व्हिडिओ ताजे जाल्ले आसा. 2 व्हिडिओ बाब शेखरान हाजेर काडिल्लेच आसा तुमच्या दोळ्यान म्हणजे तुमच्या निदर्शनाक म्युन्सिपालिटीच्या हाडून दिवपाक. पूण आज जर हांगा पळयत जाल्यार हे स्लॅब कोसळ्ळा पळय हाका कितें टेंडर काडपाची गरज ना. हो डायरेक्ट त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आपोवन ताका करूंक लागूंक जाता कारण हे अंडर मेंटेनन्स पिरियड आसतले. आनी सपोज मेंटेनन्स पिरियड ताजो जावन गेला सुद्दां आसत न्ही जाल्यार सुद्दां हांगा ताबडतोब घाला मरे. अर्जन्सीन तुमी करूंक शकना कामां. अर्जन्सीन कोणाक सांगलें तो घालून दितलो. तुमचे कडेन लोकांचो जीव म्हत्वाचो काय हे तुमचे टेंडरां काडप आनी ते तुमचे सगळे फॉर्मेलिटी करप इम्पॉर्टंट. ताबडतोब हे कितें तें करा. कारण अशा प्रकारचे जर सब स्टँडर्ड वर्क तुमी करता आसत न्ही जाल्यार ताका रिस्पॉन्सिबल कोण. रिस्पॉन्सिबल म्हापसा म्युन्सिपल कावन्सील किंवा आतां आमकां कळ्ळा की ते खंय म्हणटा हे WID डिपार्टमेंटाक पडटा. ते विदीन तुमचे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट कितें आहा तें तुमी पळोवपाचें. कारण हांवें फाटीं सुद्दां एकदां शेखर नायक चॅनला मार्फतूच सांगिल्लें की गोवा गव्हर्मेंटान एक नवो अवॉर्ड काडचो मोस्ट इनडिसिप्लिन्ड सिटी म्हणून. आनी तो अवॉर्ड म्हापशाक दिवचो. कारण जो मेरेन हे म्युन्सिपालिटी ह्या MLAच्या हातान आसा पळय तो मेरेन म्युन्सिपालिटी सुदारची ना. आनी ही कामां अशीच जावपाची. सो म्हापसा अशेंच इनडिसिप्लीन उरतले. आज शुक्रार आज पळय कशा तरेन बायक पार्क करच्यो पडटा. आमी एकदां मोर्चा घेवन चेअरपर्सना कडेन गेल्ले. ह्या गजालीक एका वर्सा वयर जाल्या आनी तिणें सांगिल्लें आमी पार्किंग करपाचें. खंय तरी सांगलो जागो. तो जागो म्हाकाय कळूंक ना तेन्ना. आमी तिका म्हणलें खंय ना ते सायडीन आसा म्हणलेली जागो. थंय आमी फूल पार्किंग करतले अशें करतले खंयच्यो मार्किंग करतले 2 व्हिलर दवरतले 4 व्हिलर सेपरेट दवरतले अशें व्हडलें तिणें चित्र आमच्या फुडें रंगयलें. आज खंय गेलें तें पार्किंग. आज 1-1.5 वर्स जालें. म्हणजे तुमी तोंडाक येता तें सांगता. फोटिंगपणाचो कस केल्लो म्युन्सिपालिटीन बी. आतां पुरो आली ती फोटिंगपणां. आनी म्हापशाकारांनी लक्ष दिवचें. आतां इलेक्शन लागीं पावलां. हे तुमकां जें दिसता पळय म्हापशाभर खंय रोड चकचकीत करता खंय खड्डे भरता 4-4.5 वर्सां तुमकां मरपाक सोडटा. आनी इलेक्शन लागीं पावतकच हे दागदुची करता. आतां हे करचें त्याच निमित्तान हे करचें हेय करून घ्या ह्याच 8 दिसां भितर. आनी बऱ्या क्वॉलिटीचे घाला. नाजाल्यार बरें लोखंड वापरा आनी तें करा. थंय कशें आसा फुडें ते लोखणाचे ताणें हें घाला ते हें करून कितें म्हणटा ताका कवर कशें करून अशें मदीं गॅप घालून ते तशें लोखणाचें घाला. कित्याक ते फास्ट जातले. आनी हे असले स्लॅब घालू नाका. कित्याक म्हाका दिसता ताका स्पेसिफिकेशन आसता. पूण म्हाका दिसना हे एज पर स्पेसिफिकेशन आसा. आनी जर हे एज पर स्पेसिफिकेशन आसा जाल्यार कोण जी कंपनी आहा ताका लेटर काडचें आनी त्या कंपनीक सांगचें की हांगा दुरुस्ती करून दिया म्हणून. नाजाल्यार तांकां ब्लॅकलिस्ट करचें त्या कंपनीक. अशी म्हजी मागणी आसा. म्हापशान 3 खड्डे आहात. एक वारंगाच्या फुडल्यान खड्डो एक मटार खड्डो आनी तिसरो ह्यो खड्डो. 5 दिसाचो टायम दिता. 5 दिसां भितर तुमी घाला जाल्यार हांगा ह्या वॉर्डाच्या इलेक्शनाक हांव उबो रावतलो. चॅलेंज करता. हेजेर हांवें 2 व्हिडियो केले 2 म्हयन्यांक. आजून पर्यंत डिपार्टमेंट जावं म्युन्सिपालिटी जावं मागीर WRD कोणीच कांय करूंक ना. हेज्या पयलीं हे मोडलेले तेन्नाय व्हिडियो केलेलो ते घातले तेंच्यांनी. ते बी 2 व्हिडियो करून एकलो मनीस भितर पडोवन तेज्या उपरांत तेंच्यांनी घातले. रोखडेच एका म्हयन्यान हे मोडले परते. आतां लोक पडटात. बायल एक पडली स्कुटर घेवन. हांगा जेन्ना स्कुटरी पार्किंग करता तेन्ना स्कुटरी फाटीं येतात फुडें घेतात तेन्ना तांकां कळना अंदाज येना ती बायल स्कुटरी सकट पडली. फाटल्यान घेताली स्कुटर ती कितें तिजे हांवें बायट घेतल्या. ती म्हाजे कडेन उलयली की अशें जालां म्हणून. कितें तर करा दाखयता. हें एक बावटो लायलो तांबडो बावटो थंय कोणी काडून घालो तो कळटालो थोड्या लोकांक बाबा हांगा कितें तर आहा म्हणून. ही जाल्यार म्हापशेची परिस्थिती वयता थंयसर हेच